The second installation ceremony was held by the president members of Samrat Club Navelim. Samrat Aditya Bidre serving as the president for the second time, Samrat Swamini Prabhu Shirodkar the secretary, and Samrat Kamlesh Kamath treasurer, along with his board of directors for the year 2024 to 2025. The chief guest for the ceremony was Ullas Tuinkar, MLA of Navelim constituency. The ceremony was also attended by the installation officer Samrat Praveen Sabnis, SCI State 1 President and induction officer Samrat Kiran Kulkarni, Block President SCI State 1. Samrat Afsar Sheikh was a special invitee for the ceremony. Two new members, Priyanka Patil and Sudhir Golbhavi, were inducted in the club. The ceremony concluded with felicitating the SSC and the higher secondary students of Navelim. Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne ad. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon or Chateau de Brigny? Second one. Marocchi, sir. Marak kitte dakoba jai? 25 carat pure gold. Very rare. Ige? Gal आणि ad. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुग काजार मुकळे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewellers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewellers. Trust, purity, quality. Main course, sir? huh? सम्राट क्लब नाले अशे वेगवेगळे जे संघटना आसात तातूंत तुम्ही जॉईन जावप आतां नवे मेंबरी जॉईन जाले ते जाले सम्राट तांकां तांचे कडेन उलयतना नाल्यार नव्या क्लबा कडेन उलयतना उरिल्ले पळयतना सम्राट क्लब म्हणून पळयतले. हांव सगळ्या क्लबांक सांगता की सगळ्यात म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार तुम्ही तुमच्या भितर सांस्कृतीक इश्टागत करात. ती तुम्ही केल्यात. आमच्या भितर वेगवेगळे कला गुण जे आसा ताका माची मेळपाक जाय. ना जाल्यार जाची आमकां अपेक्षा आसा म्हाका एखादी गजाल येना असल्यो गजाली सुद्दां जर आमी सम्राट क्लबान शिकतले जाल्यार ते खूब बरी गजाल जाता. फक्त हे कार्यक्रम करतना सदां सगळ्यांक उक्ते दवर. दुसऱ्या लोकांकय येवंक दी. आमी म्हणू आनी एक गजाल सांगली आनी म्हाका खूब बरें दिसलें तुमी उदकाचे प्लास्टीक बाटल्यो दवरुना की आमी थारायलें की आमचो जो लोगो आसा सम्राटाचो ती पृथ्वी जी आसा ती 5व्या रंगाची आसा, ग्रीन कलरची आसा. ते कित्याक लोगोचो अर्थ आसा. तातूंत हांव वतना सगळो अर्थ सांगना पूण ते 5वो रंग कित्याक दिला कित्याक सम्राट आमी सैमा खातीर आनी आमच्या भोंवतणी आशिल्ल्या पर्यावरणा खातीर काम करप. जर ते काम करपा खातीर आमी म्हणून थारायला की दायज जे आमचे आसा ताच्या खातीर कितें कितें करीत रावपाचें. आनी गोंयच्या चडशा स्कुलाच्या 9वीच्या भुरग्यांक ते एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीजांनी काम करता एकेडेमीक धरून. ते प्रिन्सिपल सिलेक्ट करून नांव दिता कोणाचें आनी तांकां आमी एकाच दिसा गोंयभर तांकां तांचो सत्कार करता. पूण हांव म्हणटा आमी फक्त तितल्या पुरते उरचे न्ही. आमी स्कुला कॉलेजींनी जाता तितले कार्यक्रम करपाक जाय भुरग्यांक. म्हणजे तुज्या क्लबा तर्फे तूं येतलो स्टेटीक न्ही ती बरी गजाल. हांव स्टेटीन जेन्ना पावलो म्हजो क्लबाचे मेंबर खूश जाता न्ही आमचो कोण तरी आसा ते तांकां बरें दिसता. पूण त्या खातीर तुवें फुडें सरपाक जाय. तुमचे कोण कोण वेगवेगळे मेंबर आसात स्टेट इव्हेंट्साक SCI इव्हेंट्साक येत रावात, पार्टिसिपेट करात. हांगाय जाता तितले कोलॅबोरेशन्स करात. पूण नव्या क्लबाक सगळ्यांत बरी की सगळ्यांची मनां फ्रेश आसता, तकलेन नवे नवे विचार येतात
आणि त्या विचारांचेर हे करात. आमची कांयच बंधनां ना. कला आनी संस्कृती खातीर ज्यो ज्यो गजाली करपाक जाय ते तुमी करीत रावात. आमकां आमी स्टेटी तर्फे तुमकां जो कितें आदार दिवपाक जाय ते दीत रावतले. ऑल द बेस्ट. बरें काम तुमी केलां, करीत रावा. थँक्यू. आणि उदोत यशस्वी सेक्रेटरी जेन्ना मडगांवच्यान बार्डी फातर्पाक येवप आनी काम करप इतके पयस वचून एक 20-22 किलोमीटर ट्रॅव्हलिंग करप आनी थंय वचून काम करप तेन्ना तेकाय दिसलें की थंयच्या मेंबराक ट्रेन करून तेणी आनी एक मेंबराक ट्रेन करून थंय सेक्रेटरी अपॉयंट केलो आनी तो मडगांव येवन तेणी नावेली क्लबाची स्थापना करपाचो निर्णय घेवन तो निर्णय तेजो यशस्वी जाल्लो आसा. आनी आयज तेजे मेंबरान तेका विश्वास दवरून तेका म्हणलें की तुका 1 वर्साचो अनुभव मेळ्ळा तेन्ना आमी नवीन आसा, तूं कंटिन्यू कर. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की आदित्य बिद्रे इज व्हेरी इंटेलिजंट, व्हेरी एक्टीव आनी जो मनीस समाजान बरो वावरता, समाजान बरें काम करता तो प्रत्यक्ष बरें कार्य करूं शकता, बरें काम करूं शकता. ते आदित्य बिद्रे भितर एक बरी क्वॉलिटी आसा. तो मिडियाचेर बी तो बरें काम करता, सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. ही गोंयची कला आनी संस्कृती सांबाळपा खातीर तुमी सम्राटाक जॉयन जावपाक जाय. तेन्ना तुमी सम्राटान शिकतले ती गोंयची कला आनी संस्कृती म्हणजे कितें आनी तुमच्या शिक्षणाक आनी तुमच्या नांवाक एक वेगळें नांव मेळटलें. त्या खातीर हांव परत एकदां चड वेळ घेयनासतना हांव आदित्य बिद्रेचे अभिनंदन करता आनी जे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जे आसा तेंच्यांनी ओड घेतिल्ले आसा तेंचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. खूप बरें दिसता की नावेलीन आमच्या सम्राट क्लब गेल्या वर्सा स्थापन जालो आनी आमचो मित्र बिद्रे त्यांनी तो स्थापन केलो आनी त्या इन्स्टॉलेशन सेरेमनीक म्हाका आपयल्लो आनी हांवें पळयलें की एक बरो धनाडीचो असो युवक ह्या सम्राट क्लबाक मेळ्ळा आनी तेणी बरें काम केलें म्हणून परत एकदां तेका सेकंड टायम तेका चेअरमॅन केल्लो आसा, प्रेसिडेंट केल्लो, तेजें अभिनंदन करता. आज आमी पळयता की जो रिपोर्ट आतां वाचलो तेजेर खुबशे 1 वर्सा प्रोग्राम केले आनी ते प्रोग्राम करून सामाजीक तशेंच खुबशे अशे लोकांक फेलिसिटेट करपाचे जावं सांस्कृतीक कार्यक्रम, कवियत्रीचो कार्यक्रम, खुबशे कार्यक्रम केले. रक्षाबंधन कार्यक्रम खूब बरें दिसता की एक नावेलीन खंय तरी एक लोकांक एक बरें प्लॅटफॉर्म उपलब्ध करून दिवपाचें काम सम्राट क्लब करता. आयज कांय खुबशा हांगासल्या आमच्या नावेली मतदारसंघांतल्या स्टुडंट्सांचें हांगा फेलिटेशन जातलें. तांकां अभिनंदन करता की तुमी तुमचे टॅलंट्स तुमी दाखयतात आनी ते खंय तरी रिकॉग्नायज करता कोण तरी आनी ते काम सम्राट क्लबान केलां आनी तुमकां खंय तरी एक टोकन ऑफ लॉ म्हळ्यार कितें बारीकशें तुमकां मेळटलें पूण तें व्हडलें आसना पूण तें दिवप आनी तुमकां हांगासर प्लॅटफॉर्मार हाडून तुमचो एक सत्कार करप हें खूब व्हडलें काम सम्राट क्लब करता आनी तेंच्यांनी अशेंच काम करचें अशें मागता. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता की आमी जेन्ना भुरगीं SSC जातात तेन्ना ती कॉलेजीक वचपाक खुबशे भुरगे धडपडटा की आपणाक कॉलेजीत एडमिशन मेळपा खातीर. सो आमचे MLA म्हणून आमच्या ऑफिसांनी लोक येता आनी तांकां कोण तरी गायड करपाचो खरी गरज आसता आनी त्या खातीर सम्राट क्लबान सुद्दां आमच्या आदित्यान त्या टायमाचेर कांय अशी भुरगीं आसतात जांकां ती गरीब भुरगीं आसतात तांकां खंय तरी कळना की आपण खंयचे कॉलेज वचपाचें, खंयचे आपण सब्जेक्ट घेवपाचे आनी खुबशी गडबड जाता आनी आमी पळयतात तेंचे पेरंट्स सुद्दां येवन खुबशे अशे आमचे कडेन रडटा की एडमिशना खातीर सुद्दां. त्या खातीर सम्राट क्लबान सुद्दां हें काम हातीन घेतलें जाल्यार आमचो तुमकां मदत आसतली. तशेंच सम्राट क्लबान आमच्या नावेलीन स्थापन केलां त्या खातीर म्हाका एक अभिमान दिसता. हांव एक मेंबर आसा आनी आमचो भितरेन आदित्य हो एक पत्रकार आनी तेजे खुबशे वळखी आसतात. त्या वळखीच्या माध्यमांतून खुबशे प्रोग्राम करता आनी म्हाका एक संदी मेळटा तो केन्नाय कितें आसल्यार हांव ताका ना म्हणना आनी हेज्या फुडें तुमकां संपूर्ण सपोर्ट आसतलो. अशेंच बरें काम करीत रावचें अशें मागता आनी आमच्या नावेलीन एक सम्राट क्लब गोंयांत एक बरें काम करता अशें जावचें. तशेंच हांव हाल्लीच आमचे लोकोत्सव जाल्लो काणकोण आनी आमची सम्राट कविता आमोणकर ही कवियत्री आनी म्हजोय भाव एक प्रसिद्ध कवी आसलेलो पुष्पाग्रज आनी म्हाका एक संदी मेळ्ळी तिच्या पुस्तकाचें उद्घाटन करपाक हें म्हजें भाग्य समजता. आनी तुमी अशेंच
क्लबाचे सम्राट क्लबाचे बरें काम करचें डायरेक्टरा कडेन मागता आनी तुमी मुद्दम म्हाका इन्वायट करून हांगा 2 शब्द उलोवपाक दिल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.